नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. भौशीक दर्यादेग नितळसाण दीस 2025चो भाग म्हणून केळशी दर्यादेगेर मेगा बीच नितळसाण मोहीम घडोवन हाडली. खेळा आनी युवा वेवहार संचालनालयान 2023-24 आनी 2024-25 वर्सा खातीर राज्य युवा पुरस्कार खातीर अर्ज मागयल्यात. कर रचना सुलभ करपाक आनी नागरिकांवेलो आर्थीक भार कमी करपाक एक इतिहासीक पावल म्हूण नेक्स्ट जेन जीएसटी सुदारणा वरवीं नवीन कर दर सोमार सावन लागू जातले. स्वस्थ नारी सशक्त परिवार अभियाना खाला आयज जायत्या सुवातींनी भलायकी शिबिरां आयोजीत केल्लीं. आतां पुराय खबरो. भौशीक दर्यादेग नितळसाण दीस 2025चो भाग म्हूण केळशी दर्यादेगेर मेगा बीच नितळसाण मोहीम घडोवन हाडली. केळशी ग्रामपंचायत पर्यावरण मंत्रालय आनी केळशी जैवविविधताय फावंडेशन हांणी जोड पालवान ही कार्यावळ घडोवन हाडली. ह्या कार्यक्रमांत कॉलेजीचे शिक्षक, विद्यार्थी आनी थळाव्या समाजाच्या वांगड्यांनी वांटो घेतलो. सगळे एकठांय येवन दर्यादेग निवळ दवरपाक आनी पर्यावरण संवर्धन विशीं जागृताय निर्माण करपाक वावुरले. 20 सप्टेंबर हो दीस दर्यादेग नितळसाण दीस म्हूण पाळटात. त्याच निमतान आयज ही नितळसाण कार्यावळ जाली. ह्या कार्यावळीक थळावे सरपंच डिक्सन वाज, कांय महाविद्यालयांतले शिक्षक आनी विद्यार्थी तशेंच थळाव्या नुस्तेकार भावांनी वांटो घेतलो. ह्या कार्यक्रमांत पेले ह्या नांवान लोकप्रिय आशिल्ल्या फ्रांसिस्को फर्नांडीस हांचो पर्यावरण संरक्षण आनी सामाजीक कामां खातीर केल्ल्या सतत यत्नांक आनी समर्पणाक लागून भोवमान केलो. हे वेळार पेले हांणी आपले मनोगत उक्तायलें. नुस्त्याकार भाव काबार जायत वयतात. स्ट्रॉंग सपोर्ट मेळना आमकां जाय तेसलो. तुमचे मुखार एक वरामोद कितू गार्बेजी पुंजायल्या. जेन्ना आमी 30 जण फिशरमॅन रापूण माताय तेदोण आमकां तोळ नुस्त्या पडा आनी चोळ गार्बेज येता. सो हेसलो प्रोग्राम एक दिसाकू करपा न्ही. हेसो प्रोग्राम हे बिचीचेर सदां जावपा जावो. कित्याक इतुली गार्बेज आमकां नुस्त्याकार भावांक जाळांक बळोवन येता आनी असले प्रोग्राम जाल्ले जाल्यार awareness is very important. आणि इतलेंच सांगून तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. एवरी डे इज अ गुड डे. खेळा आनी युवा वेवहार संचालनालयान 2023-24 आनी 2024-25 वर्सा खातीर राज्य युवा पुरस्कार खातीर युवा विकासाच्या क्षेत्रांत काम करपी सक्रिय आनी गतीशील व्यक्ती आनी स्वयंसेवी संघटना, महाविद्यालय, युवा क्लब आनी निमसरकारी संघटना कडल्यान अर्ज मागयल्यात. वैयक्तीक पुरस्कारा खातीर 15 ते 29 वयोगटांतले युवक अर्ज करपाक पात्र आसात. अर्ज नमुना, पात्रेचे नियम वा अटी आनी हेर म्हायती खेळा आनी युवा वेवहार संचालनालय www.dsya.goa.gov.in ह्या वेबसायटीर उपलब्ध आसा. पात्र युवक, स्वयंसेवी संस्था आनी हेरांनी पुराय भरिल्ले अर्ज, आपणे केल्ले सेवेचे प्रमाणपत्र आनी दाखल्या सयत 17 ऑक्टोबर 2025 मेरेन खेळा आनी युवा वेवहार संचालनालय कामपाल पणजी हांगा सुपूर्द करचे. कर रचना सुलभ करपाक आनी नागरिकांवेलो आर्थीक भार कमी करपाक एक इतिहासीक पावल म्हूण नेक्स्ट जेन जीएसटी सुदारणा वरवीं नवीन कर दर सोमार सावन लागू करतले. इलेक्ट्रीक एक्युम्युलेटर्स वेलो कर दर 28% वेल्यान 18% केला, जाका लागून डिजिटल उपकरणां आनी ल्हान उपकरणां खातीर बॅकअप पावराची उपलब्धता वाडल्या. ज्येष्ठ साहित्यीक आनी साहित्य अकादमी पुरस्कार सन्मानीत लेखक प्राचार्य अरुण साखरदांडे हांच्या थळांतर कविता झेल्याचें लोकार्पण 22 सप्टेंबर 2025 दिसा सांजेच्या 5 वरांक इन्स्टिट्यूट मिनेसीस ब्रागांझा सभाघरांत जातलो. प्राचार्य अरुण साखरदांडे हे गोवा कोंकणी अकादमीचे आदले अध्यक्ष आनी नारायण झांटये महाविद्यालयाचे आदले प्राचार्य. तांची एका झाडाक घर जाय, कावळ्याचें श्राद्ध, मोग किनारी आनी पलतडच्यो सावळ्यो ही पुस्तकां आसात. हे कार्यावळीक अध्यक्ष म्हूण सरस्वती सन्मानाचे मानकरी ज्येष्ठ साहित्यकार महाबळेश्वर सैल आसतले. कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण गोवा कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष डॉ. पूर्णानंद च्यारी तर मानाची सोयरी म्हूण कवी आनी लेखक राधा भावे आसतलीं. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. मोगाळकुप्यानो 3 सप्टेंबराक दिल्लींत जाल्ल्या 56व्या जीएसटी कावन्सिल बसकेंत जायते मुखेल निर्णय घेतल्यात जे तुमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत परिणाम करतले. हे बदल 22 सप्टेंबर सावन लागू जातले. ल्हान कार गाडयांचेर आनी 350 सीसी मेरेनच्या मोटरसायकलीचेर जीएसटी 28% वेल्यान 18% हाडला. हाचोच अर्थ गाडी वो बायक
घेवपाचें सपन आतां पयलीं परस उण्या पयशांत पुराय जातलें. आतां मुखावेल्यो खबरो. केंद्र सरकारान सुरू केल्ली नितळ आनी हरीत शाळा नामांकन मोहीम फक्त शाळांक विशिश्ट दर्जो दिवपा पुरती मर्यादीत नासून ही वेवस्था शाळांच्या नितळसाणी विशीं म्हायती एकठांय करपा खातीर आसा अशें राज्य शिक्षण संचालनालयान सांगलां. पिवपाचें उदक, शौचालय, हात धुवपाची वेवस्था आनी पद्दत आनी हेर वेवस्थेक दर्जो दिवपा खातीर आसा अशें ह्या विशींच्या परिपत्रकांत म्हळां. केंद्र सरकाराच्या शिक्षण मंत्रालयान 25 जुलय 2025 दिसा 2025-26 शिक्षणीक वर्सा खातीर निवळ आनी 5वी शाळा रेटींग SHVR मोहीम सुरू केल्ली. राज्यांतल्या सगळ्या शाळांनी 30 सप्टेंबर 2025 मेरेन निवळ वा 5वी शाळा रेटिंगा खातीर स्वताक नामांकीत करचें अशें आवाहन राज्य शिक्षण संचालनालयान केलां. स्वस्थ नारी सशक्त परिवार अभियाना अंतर्गत आयोजीत शिबिरा विशीं आयकुया खबरां विभागाचो खासा रिपोर्ट. गोंय राज्यांत आरोग्य नारी सशक्त परिवार अभियान अंतर्गत आयोजीत करपी फुकट भलायकी शिबिरांक बायलांचो प्रचंड प्रतिसाद मेळटा, जी ह्या संदीचो फायदो घेतात. आयज 20 सप्टेंबराक प्राथमीक भलायकी केंद्र चिंबल आनी कुडका हांगा सरकारी प्राथमीक आनी माध्यमीक शाळेंत आयोजीत केल्ल्या शिबिरांत सुमार 70 बायलां आनी भुरग्यांनी वेगवेगळ्यो सेवा मोफत घेतल्यो. शिबिराक भेट दिवपी सांत आंद्रेचे आमदार विरेश बोरकार हांणी म्हळें, आयज स्वच्छ नारी अभियान कॅम्प जो आसा जो आयज सुरवात जाल्ली आसा. तुमकां आमच्या जितलेच तुमकां स्कुलान चिंबे हेल्थ सेंटर आसा तेंचे डॉक्टर्स आनी सगळे स्टाफ हांगा येयल्ले आसा. मेन म्हटल्यार जो जनरल कॅम्प कित्याक लागून आसा, मेडिकल जी फेसिलिटीज आसा चॅकअप करपाक लागून जावं तो प्री डिटेक्शन ऑफ TB आसूं, कॅन्सर आसूं, जावं बाकीचे खंयचे डायबिटीज आसूं, हे सगळे जे आसा ते पर्टिक्युलरली ह्युमन सेक्टर आमी फोकस करून हो कॅम्प आयज हेल्थ सेंटर चिंबे हेंच्यांनी ऑर्गनायज केल्लो आसा. खूब एका बरो रिस्पॉन्स आमकां ऑलरेडी मेळिल्लो आसा आनी आमी अपील करता की आख्खे जे लोकल जे आसा कुडका बांबोलीम विलेज पंचायतीचे तेंच्यांनी सगळ्यांनी येवचे, ह्या कॅम्पाचो लाभ घेवचो. चिंबल हांगाच्या प्राथमीक भलायकी केंद्राचे वैजकी अधिकारी आनी प्रभारी डॉक्टर जूड डिसुजा हांणी सांगलें, So through this SNSP camp, we are focusing to get these national health programs, get them to the people, grassroots, to the villages, which we focus on the digital registration, ABA ID, and PMJAY, which is a flagship scheme of the center. So that also we are trying to spread the awareness. Then we have pap smear screening for cervical cancer. That also is a cancer prevention. Then a general checkup is there with hypertension, diabetes, that checkup, entering on the early detection that we are doing, which already is going on now pretty much. ह्या मोहिमेचे कौतुक करतना आरोग्य नारी सशक्त परिवार अभियान PHC चिंबलच्यो वैजकी अधिकारी आनी नोडल अधिकारी डॉक्टर विजया नायक हांणी म्हळें, the Nari Sashakta Parivar. What is the role of the women's health in our community? So through this campaign, the Honorable Prime Minister have passed a message to females that your health is a primary important for our community, because healthy mothers have a healthy children, and healthy children is a part of our society. We can't ignore this part of our society, especially adolescents. They are the citizens of India. If they are healthy, they are smart, they will achieve a lot of success in ahead to take our country ahead. गोंयांत भलायकी केंद्रां आनी हेर विभागां वरवीं सगळ्या गांवांनी शिबिरां आयोजीत करतले, जाचो उद्देश प्रत्येक नागरिका मेरेन पावप हो आसा. माझे नाव गौरिता काणकोणकर. म्हाका हेल्थ कॅम्प PSC हेल्थ सेंटरान कॅम्प अरेंज केल्लो आसा आनी हांव कॅम्पाक गेल्ले आसा. आतां हांगा HB आमचो टेस्ट केल्ले आसा, ब्लड टेस्ट केल्लो, आतां प्रेशर चॅक केल्लो आसा, प्लस आमचो एक्सरे घेतलो आतां आनी जनरल चॅकअप जे प्रेशर आनी मेडिसिन बी फ्री आसा हांगा, फ्री ऑफ कॉस्ट आहे. आनी मेन इम्पॉर्टंट म्हळ्यार जे बायलां खातीर ब्रेस्ट स्क्रीनिंग जे व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा. प्रत्येक बायल आपल्याक काय जावना अशें आपल्या घरान आसता आनी कोणूच फुडें सरना की ब्रेस्ट आपले चॅक करपाक. ते इम्पॉर्टंट आसा. मेन म्हळ्यार तो आमकां चड फायदो जाता बायलां खातीर. हेल्थ डिपार्टमेंटासून जे आमचे मिनिस्ट्रीक थँक्यू म्हणूंक सोदता. आकाशवाणी पणजी केंद्र हंगामी खबरां वाचका खातीर अर्ज मागयता. पदवीधर, कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचें प्रभुत्व आसप गरजेचें. अदीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत कमाल तापमान 30.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां, तर किमान तापमान 24 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. गोंयची उदेती बॅडमिंटनपटू डिंपल रेवणकर हाणें पंचकुलांत सुरू आशिल्ल्या अखिल भारतीय सब ज्युनियर मानांकन बॅडमिंटन सर्तींत 15 वर्सां सकयल्या चलयांच्या एकोडी सर्तींत मुखेल फेरी गाठली. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परत एक फावट कांय मुखेल खबरो.
भौशीक दर्यादेग नितळसाण दीस 2025चो भाग म्हूण केळशी दर्यादेगेर मेगा बीच नितळसाण मोहीम घडोवन हाडली. खेळा आनी युवा वेवहार संचालनालयान 2023-24 आनी 2024-25 वर्सा खातीर राज्य युवा पुरस्कार खातीर अर्ज मागयल्यात. स्वस्थ नारी सशक्त परिवार अभियाना खाला आयज जायत्या सुवातींनी भलायकी शिबिरां आयोजीत केल्लीं. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.